जिल्हा पंचायत इलेक्शनाची तयारी जाल्ली आसा आनी कांय दिसा भितर इनफॅक्ट काउंटडावन सुरू जाला. इलेक्शन जातले 3 कडेन बाय इलेक्शन जातले आनी सगळ्यांची नदर लागल्या एका मतदारसंघाचेर तो दवरली. सगळ्या पक्षांनी आपले उमेदवार थंय दवरल्या, मेजॉरिटी पक्षांनी दवरल्या आनी थंय उबे रावल्या इंडिपेंडंट उमेदवार सुद्दां. दवरली मतदारसंघान पयलीं उल्हास तुयेकार हे निवडून आयिल्ले. इलेक्शना वेळार तांणी रेजिग्नेशन दिलें आनी आतां ते आमदार आसा, सो ताका लागून ही जागा खाली आसा. ही जागा भरपा खातीर खुबशे जाण इत्सूक आसा आनी तातूंत एक आसा इंडिपेंडंट उमेदवार भगवान रेडकर. भगवान रेडकर आमचे बरोबर आसा सद्या. आमी तांकां आपोवन घेतल्या इंटरव्यू खातीर, कारण इंडिपेंडंट रावता तूं आनी आमी पळयता प्रत्येक जाण हे इलेक्शन पार्टीच्या सिम्बॉलाचेर लढटा. सारकें. सो तूं गॅरंटी आसा तरी पूण तूं येतलो म्हणून? हय, गॅरंटी आसा. कसो इंडिपेंडंट रावन सुद्दां? हय, सगळे लोक म्हाका सपोर्ट करता. सगळे लोक सपोर्ट करता. इंडिपेंडंट पार्टीचें कशें जाता की पार्टी फाटल्यान वर्कर आसता. हय, कळ्ळें. आनी ते वर्कर त्या उमेदवाराक मतां मारता. सारकें. सो तुका भिरांत दिसना की लास्ट आपले कडेन कोणूच आसचो ना म्हणून? ना, भिरांत दिसना. म्हाका खबर आहा म्हाका कितली पडटली, कशें कितें. म्हाज्या सायडींतल्यान सगळीं कामां चालू आहा आनी हेज्या पयलीं हांवें केल्लीं आहा लोकां खातीर, बारीक लोकां खातीर, मोठ्या लोकां खातीर सगळीं कामां केल्लीं आहा. हांव एक सामान्य एक मनीस आनी युथाक लागून खूब कितें कितें केलां. ना अशें ना, खंयच्या रातीचो उठोन जर कोणी फोन केला असो पावला हांव. तुका दिसता की लोक परत फेड करतले म्हणून आपल्या? हय, सगळे लोक करताले म्हाका. तुजे बरोबर युथ ब्रिगेड आसा? आसा. तुवें रावपाचें कित्याक चिंतलें हांगा जिल्हा पंचायतीक? फाटले फावटी रावनाशिल्लो दिसता तूं? ना, फर्स्ट टायम रावला हांव. कितें आयलें तकलेन की बाबा आपूण आतां जिल्हा पंचायत मेंबर जावप? अशी आमची लोकांची खुबशीं कामां आहा ती जायना. ती म्हाका अशें दिसता की हांव मुखार सरोन म्हाजे यूथ, म्हाजे सायड फाटल्यान जे यूथ आहा तेंच्यांनी म्हाका मुखार काडला. तूं मुखार सर आनी तुज्या हातींतल्यान ही सगळीं आमकां लागून कामां करून घे. आनी बारीक सामान्य लोकूय म्हाका भितरल्यान सपोर्ट करता आनी तेंच्या आशिर्वादान हांव मुखार सरला. पक्षाचो सिम्बॉल ट्राय करूं ना? खंयच्याय पक्षाचो? ना, करिना. कित्याक? पक्षाचेर कित्याक बेजार? पक्षांचेर खंयच्याच पक्षान आमची बारीक बारीक जी कामां आहा ती करूना आज पर्यंत. सगळ्यांनी आश्वासनां सगळ्यांनी येवन दिल्ले. इलेक्शना टायमार येतात वयतात, आश्वासनाय दिता, पूण कोण ती पुराय करना परत इलेक्शन जातकीर. सो तुका पक्षांचेर विश्वास ना? ना, खंयच्याच पक्षांचेर विश्वास ना. अपक्ष पक्षाचे लोक तरी सपोर्ट करता तुका ते काय? हय, सगळे करता म्हाका. सगळ्या फुडें वचून येयला हांव. सगळ्या फुडें म्हटल्यार आमदारा कडेन वचून आयलो? आमदारा कडेन वचून येयलो. उल्हासच्या कडेन वचून आयलो? हय. कितें सांगलें ताणें? तेणी सांगला भितरल्यान आपूण सपोर्ट करता म्हणून. सपोर्ट तो ताजो कॅन्डिडेट आसा तरी पूण तुका सपोर्ट करतलो? हय, करतलो. म्हाका विश्वास आहा तेजेर. कित्याक आमी तेजे वोटर्स. हेज्या पयलीं आमी तेका लागून वावुरल्याय बी हेज्या पयलीं. ना अशें ना, म्हाका तेजेर विश्वास आहा तोय करतलो म्हणून. म्हणजे उल्हास तुयेकाराक लागून तूं वावुरलेलो? हय, खूब जाण वावुरले ह्या इलेक्शनाक असेंब्लीच्या? हय. सो तो परत तुका हेल्प करतलो अशें दिसता. आनी बाकीचे जेंकां वावरुना, आतां तूं प्रतिमाक काय वावरुना, सो ताजे कडेन गेला म्हणून तूं? हय, तेय करतले म्हाका सपोर्ट. तेय सपोर्ट करता? हांव विचारता म्हणून सांगता तूं काय तूं खरोच वचून? ना, खरोच वचून आयला. सपोर्ट करतले? हय, हय. आनी आवेर्तान? आवर्तना कडेन वचून आयला हांव. वचून आयलो? हय. सपोर्ट करता? हय. तुका सगळेच जाण सपोर्ट करता? सगळ्या लोकांक कामां. सो तूं अपक्ष काय ऑल पार्टी मेंबर हे कॅन्डिडेट? हांव अपक्ष. अपक्ष. पूण कन्सेन्सस कॅन्डिडेट सगळे जाण सपोर्ट करपी? हय, करपी. लुईजीन फारेरो कडेन वचून मेळटलो? तोय खूब वर्सां ह्या हितून आशिल्लो? ना, वयतलो, मेळटलो. तेंकां वचोन मेळटलो. तांकां मेळटलो? हय. आनी सपोर्ट? हय. मागीर गॅरंटेड येता तूं? हय. विशय खंयचे घेतले तुवें आतां ह्या मतदानसंघान मागपाक वता पळय लोकांक? हय. कितें म्हणून विशय घेतलो? विशय म्हटल्यार आमचो एक एम्प्लॉयमेंट भुरग्यां खातीर. बेकार भुरगे भोंवता तेंकां लागून खंय जॉब कसले आसूं ते हेल्थ कॅअर फॅसिलिटी आनी बारीक बारीक लोकांची बारीक बारीक सगळीं कामां ती करतलो? हय. सगळे जाण सपोर्ट करता तुका? हय, सगळे जाण सपोर्ट करता. भायर बातमी आसा हय की सिद्धेश भगतान तुका मतां फोडपा खातीर दवरला. तूं आनी तो सामके फ्रेंड म्हणून? तशें कांयच ना. हांव म्हाज्या हितून रावला. म्हाजी लोकांची कामां जायना, हांव म्हाज्या लोकांची कामां करपा लागला. लोकांनी ते हे घेवचें न्हू. ती वावडी फटींग म्हणटा तूं? हय, सारकी फटींग. सिद्धेशान दवरुना? ना, कोणीच दवरुना म्हाका.
सिद्धेशान दवरना ना सिद्धेशान दवरूना. सिद्धेश पूण फ्रेंड. सिद्धेश फ्रेंड म्हाजो बरो पयलींच्यान, हां बरो पयलींच्यान फ्रेंड. सिद्धेश सिद्धेशा लागून आयलो- सुद्दां काम केलां हांवें. तुका अशें दिसना सिद्धेश येवपा जाय म्हणून? ना म्हाका नाका. आपूण येवपा जाय हय. दिसता. सिद्धेशा सांगलें तुवें विड्रॉ कर आनी आपल्याक सपोर्ट कर म्हणून? सांगलें हांवें. मागीर आयकना. सो सिद्धेशान दवरुना. ना. ओके. इशू खंयचे घेतलो तूं ह्या इलेक्शनाक? इश्यू म्हटल्यार सगळ्यान पयलीं म्हणटा भुरग्यांक जॉब एम्प्लॉयमेंट, दुसरें म्हणल्यार स्पोर्ट्स ऑथॉरिटीज कितें आहा ते स्पोर्ट्स, आनी तिसरें म्हणटा ते गार्बेजाचो, आनी चवथें म्हणटा ते बारीक लोकांची कामां सामान्य लोकांची जी आमची जावना बारीक बारीक जी आसता पळय ती. ह्या आतां आमदारान करपाची कामां न्ही. ह्यातून जिल्हा पंचायत मेंबरान फाल्यां गरज पडली जाल्यार लोकांचे घेवन तूं सीएमा कडेन वतलो? हय वतलो वतलो हांव सीएमा कडेन वतलो हांव. फक्त जिल्हा पंचायत न्ही, जिल्हा पंचायती भायरूय काम करता. हय नावेली एरियांत खंयचेंय कितें काम आसलें हांव करतलो. म्हणजे नावेलीक 2 आमदार मेळटले. हय हा? अशें म्हटल्यार जाता. तूं निवडून आयल्यार 2 आमदार, हय अशें म्हटल्यार आनी जाता. ते निवडून आयल्यार आमदार आनी जिल्हा पंचायत. जिल्हा पंचायत अशें 2 आमदार. 2 आमदार. उतर सारकें. म्हणजे लोकांचे ना जाल्यार फक्त जिल्हा पंचायत म्हणून ओगी रावचो ना. ना ना ना. ओके. हे हांवें बारीक पळयलां की सद्या PFIचो इशू सद्या नावेली प्रखरपणान वयर सरता. हय पॉप्युलर फ्रंट ऑफ इंडिया. हय तातूंत खुबश्या जाणांची नांवां आयल्या हय आनी तांकां पुलिसांनी धरूनय व्हेले. हय सारकें. आतां इलेक्शना वेळार हे विशय म्हत्वाचे आसता, कारण हय. तुका एक वोट म्हत्वाचो. हय PFIच्या वांगड्या कडेन वचून तूं थंय मत मागतलो? ना केन्नाच वयचो ना. ना. ना केन्नाच वयचो ना. PFI आसा अशें दिसता तुका नावेलीन? फर्स्ट ऑफ ऑल आसा हांवेंनूय पळयल्या खुबशे आहा तेंची एक्टिविटीज चालू आहा, पूण हांव केन्नाच तेंचे कडेन वयचो ना. आनी खंयच्या दुसऱ्या तेंच्या जातीच्या लोकां कडेन वयतलो पूण PFI कडेन वचपाना. PFI कडेन ना. एक्टिविटी चालू आसा? एक्टिविटी चालू आहा तेंची. कन्वर्जना चलता हय म्हणटा हय सगळें चालू आहा तेंचे. आमचे थोडेशे लोकांक नोटूय केल्या आमी, आनी एक्शनय जाल्या. एक्शनूय जाल्या हेजे वयर. सो पडल्या जाता पूण PFI कडेन आपूण ना वचचो ना. वचचो ना. म्हणजे सो कॉल्ड PFI हय कोण मेंबर आसा म्हणटा ते हय तेंचे कडेन वयचो ना. हाजे. सो परत बॅक टू हे की जिल्हा पंचायतीक उबे रावच्या पयलीं खुबशे जाण अशे पंचायतीक उबो रावता, इस्टाब्लीश करून घेता स्वता. तूं डायरेक्ट जिल्हा पंचायतीक उबो रावलो? पयलीं म्हटल्यार हांवें खुबशे हेज्या पयलीं पंचायतीक रावपाक ट्राय केल्ले, पूण थोडेशे हितून म्हाका बसपाक मेळना. कित्याक थोडीशीं कारणां आसलीं, चड लोक जाताले आनी वोट फुटोन भलतोच मनीस येवपाक शकता, हां. ताका लागून हांव बसना. ट्राय केल्लें हांवें वचपाक. आतां हांवें चिंतलें हे इलेक्शन येयला, ह्या इलेक्शनाक बसतलो म्हणून हांव आनी कितें करून दाखयतलो म्हणून लोकां खातीर. आतां हांगा गर्दी जाल्या तुगे नावेली. कितले कॅन्डिडेट जाले? टोटल 7 कॅन्डिडेट आहा. 7. हरशीं म्हूण नावेली फामाद. म्हाका दिसता असेंब्ली टायमार 9 जाण आशिल्ले. हय हां. हय नावेलीन पॉलिटिशियन खूब जाण खूब आसा. जाण आसा खूब जाण. ओके. सो ह्या गर्दीन तूं येतलो म्हणटा बाकीचे हय येतलो म्हाका कॉन्फिडन्स आहा. सो भितरलो कोण सामको बलाढ्य तुका सामको लागीं टक्कर दिवपी? सद्या टक्कर दिवपी म्हाका परेश नायक आहा. आजो आमचो BJP चो. आनी ताका लढय तूं आतां सद्या फायट इज बिटवीन परेश नायक आनी भगवान. येस बाकी सगळे फाटी? बाकी सगळे फाटी. शुअर? शुअर. आमी कावंटींग जावनूय मेळटले तुका. हय हय सो परेश नायक तुका सामको अटीतटीचो सामनो. हय. सिंबॉल मेळ्ळो तुमकां? सिंबॉल मेळ्ळो म्हाका, आलमार मेळ्ळ्या. हां. आनी तो बी आहा 2nd नंबराचेर. आनी सगळ्या लोकांक सांगपाक सोदता हांव, म्हाका सगळ्या लोकांनी भायर सरोन म्हाज्या आहल्या एक बारीक सामान्य मनशाक तुमी येवन वोट मारपाचें. आतां आलमार 2nd नंबराचेर आसा. हय. पयलो कोण आसा? पयलो इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट आहा. हां. 2nd हांव आहा. 2nd तूं. हय. ताका एक फायदो पडटलो, रोखडो लोकांक दिसना बरोबर. हय. 2ऱ्या नंबराचेर आहा म्हणून. आलमार दिसची पडली. हय हाजी. हय तो फायदो जावपाक शकता. तो फायदो जावपाक शकता. ओके. देव बरें करूं भगवान. ह्या आशिल्ले भगवान रेडकार, जिल्हा पंचायत सद्या कॅन्डिडेट आसा ते इंडिपेंडंट म्हणून. इशू ह्या कार्यावळीन आमी वेगवेगळ्या लोकांक मेळटा, वेगवेगळ्या विशयांचेर उलयता. जिल्हा पंचायत इलेक्शनाची सद्या तयारी चल्ल्या आनी त्या वेळार कॅन्डिडेटांक कितें दिसता आनी थंयचे पल्स कितें आसा हें जाणा जावन घेवप खूब म्हत्वाचें. आनी ताच्या खातीरूच आमी ही खास शॉर्टेस्ट मुलाखत म्हटल्यार जाता तशी तुमच्या मुखार हाडली. पळयत रावात गोवा न्यूज.